दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या पडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेला बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्यार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो अंकवार मरयेतावन जल्मालो पोंस पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण ससण्याचे जिवीत आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू.
भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरियेक बडवो कोबार दिता. आदाम येवेच्या पथकाचो परिणाम जावन मनशाकुळ आत्मीक काळोखान सांपडले. नेमलेलो काळ भरती जातास देवान आपल्या एकल्याच पुताक अंकवार मरियेते मनशा सैम घेवन मनशाकुळाचे सोडवणे पासत धाडलो. बडव्यान हाडलेली बरी कोबार मरी संतोषान स्वागत करता. आपूण देवाची कालती साकरन देवाचे कुशेप्रमाणे आपणा ते जावं म्हूण ती म्हणटा. पवित्र आत्म्यान दिवच्या संतोषान भरलेले अंकवार मरिये सर्वांती देवाचे कुशेक काल जावंक आमकां शिकय. तुज्या पुतान जेजून आमकां दिल्ल्या सोडवणेच्या संतोषान जियेवन ताच्यो आज्ञा पाळून सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुज्या बळादीक मजतीन आमकां तो लाभय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ए मुजा जेजू आमची पथकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार.
सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. मनशा कुळाच्या बचावाच्या कामांत कबलात दितस मोरी धावाधावी आपले मावशे भयणीच्या एलिझाबेथीच्या मायामोगाच्या सेवेक मुखार सरता. पवित्र आत्म्याची कृपा जडाय आनी घडाय नेणा. मोरयेचे भेटे वरवीं एलिझाबेथीक आनी तुज्या कुशींतलो बाळ सांजुवम बाप्तिस्त पवित्र आत्म्याच्या संतोषान भरली. मोरी माय आमकां आमच्या गरजेवंत भावा भयणींची मोगान सेवा करची उर्बा दिवं. गरजेवंतांची गरज समजोवचे बरें मन मरी आमकां दिवं. संतोष बरें आनी सुडसुडी स्वभावाचे अंकवार मरिये, देव आमकां हेरांतय बरें करूंक प्रेरण दितना तुज्या बरी त्या प्रेरणांक चक्षण पाळो दिवंक आमकां तूं शिकय. माया मोगूस आमच्या जिणयेंत पयलें स्थान घेवं. तुजी उर्बेस्त जिणी आमचे प्रेरण जावं. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता. संवसाराचो सोडवंदार जल्मतना ताचे आवयन ताका फाळयांनी गुट लावन एका कवणेर न्हिदायलो, कित्याक चत्रांत तांकां जागो नातुल्लो. संवसारी राटावळींनीच मग्न जाल्यार जेजूक काळजांत जागो दिवंक कश्ट मारतात. आपले सोडवणेच्या कृपेन जेजू आतांय आमच्या काळजादारार बडयता. आज आमकां ताचो ताळो आयकता जाल्यार आमचे काळीज आमी दारूण करचे नाका,
प्रत्येक जावन जेजू आपल्या भावा भयणी थंय जी येता म्हूण वळखून तांचो मोग करचें काळीज आमकां आसो. देवा, तुज्या सोडवंदरा थंय संतोष उल्हास भोगचे अंकार मरये. तूं आमची माय म्हूण दाखय, आमकां मोगान वाडय, देवबिरांतेन वाडय. आमच्या काळजांनी तुज्या पुताक जेजूक आनी तुका आमी पयलें स्थान दितांव. सदांच तुमच्या काळजांतय एकवटून जियोंक आमकां फावो जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, मोरी बाळक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार प्रथम जल्माल्लो हर एक चरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय आसलो. मोरी जेजूच्या पोसक्या बापा जुजे सांगाता, जेजूक तेंपलाक व्हरता आनी याजकाचे हाती ताका सर्वेस्पराक भेटयता. धर्मशास्त्र पाळूंक मोरी आनी जुजे उरपेवंतां जावन आशिल्लीं. समोर तिचे कायदे पाळूंक आमकां ती देख दितात. ह्याच वेळी सिमियावन मोरयेक पयलें सांगलें की जेजू बाळक कश्टादुखीचो मनीस जावंक पावतलो आनी अशें तो मनशांची सडवण करतालो आनी मोरी सडवणेच्या कामांत दुखेस्त माता जावन सहकार दितली. संतोशान तशें दुखान जेजू संगी एकवटलेले भाग्यवंती माये मोरये,
आमच्या जिणेंत सूख आनी दूख शांत मनान घेवची कृपा आमकां लाभय. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. मोरयेन आनी झुजेन जेजूक सांगाता घेन आसतना देवळांतावन पाटी येवचे आनी उपरांत आकांतून दोगांयनी देवळाक पाटी देंवचे आनी जेजू तांकां थंयसर मेळटास संतोसचे. हो एक मिस्तेर देवानच येवजिल्लो तसलो. मोरये लागीं जेजू म्हणटा, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणलें तुमी नेना जाल्यात गी. ह्या उतरांनी जेजू आपूण सर्गींच्या देवा बापाचो पूत देव सैबांत ताका समासम म्हणलें सत मोरयेक आनी झुजेक उगडापें करता. दैवीक मायपणाचो संतोस भोगलेले भोव भाग्यवंतांकार मोरये, पातकाचे बुलोवणे वरवीं आमी तुजीं भुरगीं जेजूतान पयस वचनाशें देंवसाराच्या पासांतलीं तूं आमकां निवार. जशें जेजू तुका खाल जालो तशें आमी तुजीं भुरगीं तुजे ससाया काल येतांव माये.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी भरवशा. तुका आमी उलो मारतांव, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव. अस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सौम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सौम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळ
काकूळ तामची कर Santíssim Trindade Yakas Deva, काकूळ तामची कर भाग्यवंती मोरये, आम्हापासून विनंती कर भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हापासून विनंती कर भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर क्रिस्ताचे माये, आम्हापासून विनंती कर पवित्र सभेचे माये, आम्हापासून विनंती कर देव कृपेचे माये, आम्हापासून विनंती कर बोव नितळी माये, आम्हापासून विनंती कर गतनातले माये, आम्हापासून विनंती कर अपूट माये, आम्हापासून विनंती कर मोगा पात्र माये, आम्हापासून विनंती कर विचित्र माये, आम्हापासून विनंती कर सुबोधनी माये, आम्हापासून विनंती कर रसनाराचे माये, आम्हापासून विनंती कर सोडवंदराचे माये, आम्हापासून विनंती कर बोशनी अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर मानापात्र अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर परगटोंग फावसले अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर पदवेदार अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर दयाळी अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर विश्वासी अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर नीतीच्या आरशा, आम्हापासून विनंती कर सन्वयाच्या सिंहासना, आम्हापासून विनंती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा, आम्हापासून विनंती कर आत्मिक फलंगना, आम्हापासून विनंती कर मान फावसल्या फलंगना, आम्हापासून विनंती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना, आम्हापासून विनंती कर गुप्त गुलोबा, आम्हापासून विनंती कर दाविदाच्या बुरजा, आम्हापासून विनंती कर दाडियाच्या बुरजा, आम्हापासून विनंती कर सुवर्णाच्या मंदिरा, आम्हापासून विनंती कर सोल्ल्याच्या आरका, आम्हापासून विनंती कर सर्गींच्या दरवट्या, आम्हापासून विनंती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा, आम्हापासून विनंती कर पिडेस्तांचे भलायके, आम्हापासून विनंती कर पातक्यांच्या आश्रया, आम्हापासून विनंती कर दुखेस्तांचे बुसावणे, आम्हापासून विनंती कर क्रिस्तावांच्या आदारा, आम्हापासून विनंती कर बोडव्यांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर पात्रियार्कांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर प्रवादींचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर अपोस्तलांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर मार्तिरांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर अंकुवारींचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये, आम्हापासून विनंती कर सर्गीं घेतले रान्ये, आम्हापासून विनंती कर बहु पवित्र रोजारीचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर कुटुंबाचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर समाधानाचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, बोगस आमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, दयेन ऐक आमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, काकूळ तामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपर्व करी नाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकुवारी भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासून विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार ऐकुया. सामाते प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 8 वाक्य 5 तावन 17. उपरांत जेजू कपेर्नावांत भितर सरतस एक शतपती ताचे सशी आयलो आनी विनंती कर म्हणालो, सायबा म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडोवन तो कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करता. शतपतीन जाप दिवन म्हळें, सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरोंक हांव योग्य न्ही.
तूं एक उतार सांगशें जाल्यार पुरो. म्हजो साकर बरो जातलो. हांव जाल्यार दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे खाली सैनीक आसात. एकल्याक हांव वच म्हणटा तो वेता आनी एकल्याक ये म्हणटा तो येता आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटा तो करता. इतलें आयकोन जेजू अजाप जालो आनी ताचो पाटलाव करून येतेल्यांक तो म्हणालो, सत्य सांगून तुमकां सांगता, येदो व्हड भावार्थ इस्रायेलांत सयत कोणाय थंय म्हाका मेळ्ळलो ना. हांव तुमकां आनी एक सांगता, उदेंती आनी अस्तमतेतावन जायते जण येतले आनी अब्राम, इजाक आनी जाकोबा सांगता सर्गींच्या राजांत जेवणाक बसतले. पूण जल्मान राज्याचे हक्कदार जायचे जाल्ल्यांक भायर काळोखांत लोटून घालतले. थंय जातले रडणे आनी दांत किर्लोणी. उपरांत जेजू शेतपतीक सांगूंक लागलो, तूं आतां घरा वच आनी तुवें सत्मानलेले प्रमाणे तुका सांग. आनी तेच घडये ताचो साकर बरो जालो. आनी आतां जेजू पेद्रूच्या घरा पावलो. थंय ताची सासूमाय तापान न्हिदोन आसलेली तें ताणें देखलें. ताणें तिचो हात धरतस तिचो ताप सुटलो आनी ती उठोन ताका सरबराय करूंक लागली. सांज जातास जायत्या देंवसार लागलेल्या जाणांक लोकान ताचे सशीन हाडली. आपल्या एकाच उतरान ताणें देंवसाराक देंवडयलें आनी पिडेस्तांक सकटांक गूण केली. अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवाद्यान सांगिल्लें तें. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडाशिडां ताणें वावयली. देवाचें उतार हे. जुदेव न्हय आशिल्ल्या व्यक्तीचो भावार्थ पळयतना जेजूक निजायकी विजमी जाल्ले घडीत आयचे सुवार्थेंत आसा. एक शतपती येवन आपणाच्या साकराक गूण करिशे जेजू लागीं प्रार्थिता. जेजू विजमीत पावता न्हय, केवळ ताचो भावार्थ पळयोवन, बगार आपणाच्या साकरा थंय ताका आसलो हुस्को आनी मोग पळयोवन. शतपतीक आपणाच्या साकराक जेजू लागीं हाडच्याक हेर साकरांक आदेश दिवयेत आशिल्लो. पूण जेजू थंय ताचो भावार्थ गूंड आशिल्लो. केवळ उतरांनी आपणाच्या साकराक तो गूण करतलो म्हूण शतपती पातयेलो. सम्या, तुवें म्हजे भितर सरूंक हांव योग्य न्हय म्हणून आपणाचो दृढ भावार्थ तो विसारता. हर एक मिसा वेळार कुमगार सेवच्या पयले ही उतरां आमी म्हणटाव. पूण आमचो भावार्थ शतपतीच्या भावार्था बरी दृढ आसा गी म्हणलें विसारिजे. शतपतीन आपणाच्या साकरा थंय दाखयल्ल्या हुस्को आनी मोग आमी आमच्या भावा भयणीं थंय दिसपडच्या कामांत आदार दिवच्या सर्वांतय दाखोवया. नित्यादार मायेक नोवेन. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. भोव भाग्यवंत्यांनी कथा विना उकवारी आमचे माये, तूं आमचो शाश्वीत आदार, तूं आमचो आसरो आनी तुंच आमचो बरवसो. आज आमी हांगा तुका मेळोवंक आयल्या. तुवें आमकां देवातावन जोन दिल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी तुका अर्घ दिताव. नित्यादाराचे माये, आमी तुजो मोग करताव आनी तुज्या मोगा खातीर तुजी सेवा आमी सदांच करतेल्याव आनी हेरांकी तुजे ते हाडूंक आमचे तांके भितरले सर्व करतेल्या म्हूण तुका बसयताव. नित्यादाराचे माये, तुका देवा लागीं आसले विशेष शळावळीन हे उपकार आमकां ताचे कडचे सोडून दी. ताळणेचेर सयत व्हरूंक घटाय जेजू क्रिस्ताचो संपूर्ण मोग, एक भाग्यवंत मोर्न आनी हाचे वरवीं तुजे संगता आनी तुज्या पुता संगता ससण्याचे जिवीत आमी जोडिशें कर. एसोम्या जेजू क्रिस्ता, खाना शारांत तुवें तुज्या आवय मरयेच्या एकाच उतराक मान दिवन उदाक आसलेले दाका वायनान बदल्लें. आतां हांगा त्याच तुज्या आवयक नित्यादाराचे मायेक मान करूंक सांगता संबल्याव. ह्या तुज्या परजेची मागणी आयकून घे आनी अर्घा ओपून घे म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. हे नित्यादाराचे माये, तुज्या भोव पदवेदार नांवान आमी तुका उलो मारताव. तूं जिव्यांची सांबाळणार आनी मरतेल्यांची बाचावी सावन आसाय. मोगाळी माये, तुजें पवित्र नांव केदाळे आमच्या तोंडार आसतलें. भोव कर्ण ताळणी आमकां आयिल्ल्या वेळार आनी मरणाच्या वेळार ते आमच्या वंटाचेर खेळटले. तुजें नांव उसारून मात्र आमी दोशी जावचें नांव. बगार आमची दिसपरती जिणी त्या प्रमाणे माया मोगान आमी जियेतल्याव आनी तूं आमची शाश्वत आदाराची माय म्हणून प्रगट करतल्याव. ये नित्यादाराचे माये, अदीक वर्त्या पातयेणेन आमी तुजे मुखार येताव आनी आमच्या दिसपडत्या जिणेच्या गरजांनी तुजो आदार मागताव. विघ्नां, कश्ट, खंत, दूख, केदाळाय आमच्या मतीक विराराय आनी बेजाराय हाडटात.
आनी आमकां देदेस्पार करतात. देवाची मंडावळ आमकां संकश्टाक व्हरून पायता आनी निर्भागपण आनी आकांत आमचेर येशे करता. हर एक कडेन आमकां मेळटा खुरीस मात्र आनी त्या वरवीं आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक निराश भोगता. ये मोगाळी माये आमचेर दया दवर, आमच्या गरजांनी आमची जतन घे, आमच्या कश्टांतली आमकां सुटय. पूण आमी ते कश्ट आनीक थोडो तेंप सोंसीजे म्हूण देवाची खुशी जाल्यार ते सर्व मोगान आनी सोंसणेकायेन सोंसची कृपा तूं आमकां देवा कडची जोड दी म्हूण तुजे लागीं परतांव. हे उपकार तुजे कडचे मागतांव न्हय पातयेवन आमच्या पुण्याचेर, बगार मोगाचेर आनी काकुळतीचेर. ये मोगाळी माये. आमेन. पापसे बच्चा इराद्या खातीर आतां आमी संगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या, ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व त्या सवां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, बरवसो आनी घटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी, उलो मारतांव माये, आमी तुजी भुरगीं. तू आमची माय, तू आमकां जाय, तुजे सरशीन येतांव. विघ्नान वारान सुका दुकान, माय तुजो आदार मागतांव. विघ्नान वारान सुका दुकान, माय तुजो आदार मागतांव. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी, उलो मारतांव माये, आमी तुजी भुरगीं. पापा धरलें तुका सांडलें, वेंग मारली दुस्मानाक, पूण एकल्याच पुताक दुंच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळाक.
पूण एकल्याच पुताक दुंचाक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी. उलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुता सवे, ओंकार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. दिव्यवाणी